सर जे दिसा भाऊ एक्सपायर्ड जाले पळय आनी भाऊसाहेब बांदोडकर तेन्ना एग्जॅक्ट कितें जालें पणजे जिमखाना? Well, Pan Jam of the 70s and even of the 80s for that matter was so quiet. We could play a football game right in front of my home. Why in front of my home? We could play on the main road as well. It was so quiet and so pristine. It has changed drastically in the last 20 years. To make it even more dramatic as a viewpoint was in front of Sharda Mandir. We used to play frisbee in front of Sharda Mandir. Then the Gymkhana was small. आता जिमखाना व्हडलें जालां न्ही ह्या गॅन्टीक. पणजे जिमखानार म्हणजे कितें भाऊ स्पोर्ट्साक सामको पिसो. म्हणजे स्पोर्ट्स म्हणजे सगळें ताचें समजलो आनी क्रिकेट पर्टिक्युलर क्रिकेट एक दीस असो नासतलो अनलेस एंड अंटील ही इज आउट ऑफ स्टेशन बॉम्बे बिम्बे जाल्यार दॅट ही हॅज नॉट विजिटेड पंजाब जिमखाना. खेळा बद्दल म्हणजे आमचो चड तांचो संबंद खेळाकूच लागून म्हणजे क्रिकेट चडशी क्रिकेट ही वॉज प्लेईंग एट दॅट एज. क्रिकेट खेळटालो बऱ्या प्लेयरांक सामान दिवप बॅट्स दिवप बरी बॅटां हाडून बॉम्बे वचप आनी सदांच जिमखाना वॉज हीज सेकंड होम. तो सामको तो पॅशनेट सारको फुटबॉल एन्थुसियास्ट. म्हणजे आय हॅव मेमरीज ऑफ हिम ओवर देर इन जिमखाना वेन आय वॉज अ स्मॉल चायल्ड. ही वॉज एट होम एट जिमखाना बिकॉज दॅट वॉज हीज बेबी. एसेंब्ली जाली हें जाली किंवा सेक्रेटरेटान जालें 4-4:30 जिमखानार भाऊ आसाच केन्ना. आनी येता आसतना कितें काफे सेंट्रलांच्यान ते सामोसे जिलेबी बी घेवप. थंय आमचे भुरगे खूब येताले प्रॅक्टिसेक न्ही. तांकां म्हणजे सामको दानशूर मनीस फिलंथ्रॉफिस्ट. भाऊ साहेब 12 ऑगस्ट 1973 भायर पडले. आतां त्या दिसा सकाळीं तांचे जे ऑफिसान गेल्ले तांच्या ऑफिसाचें बी काम करून सांजचे ताका पणजी जिमखानान प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आशिल्लें. पूण त्या दिसा कितें टेबल टेनीस टोर्नामेंट आशिल्लें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन भाऊन केलें. 50 years now is a long time. But yes, we clearly remember table tennis tournaments at that time were very fierce. And I had my favorite opponent and my dear friend Aditya Tarkar, where we used to basically have, competition. Our competitive level was so high that we used to have one tournament won by him, another tournament won by me. So it's either I was a winner or a runners-up. I can't remember very clearly. But that was the day, and so exciting to receive the prize from Bhausaheb Bandorkar. It was such an honor to have the Chief Minister of Goa, and I think that's the first time I really met him in person. And he had his own small words to say, encouraging as he was as usual. तो मागीर खंय टेबल टेनीस खेळ्ळो. ताका खूब उमेद आशिल्ली टेबल टेनीस खेळपाची. आनी ताजे जे मित्र आशिल्ले लायक फॉर एग्जाम्पल अवधूत बाब आंगले, संदीप नायक हे जे पळय ताजे बरोबर आशिल्ले आनी सामके घट्ट मित्र ताजे ते ताजे बरोबर थंय मागीर कॅरम खेळूंक लागले. ताका सदांच कॅरम खेळपाची उमेद सदां. आनी ही वॉज व्हेरी गूड प्लेयर ऑफ कॅरम. म्हणजे बऱ्यापैकी कॅरम म्हणजे आय कॅन से आतांच्या परिस्थितीन यू कुड हॅव बीन चॅम्पियन ऑल्सो. तेन्ना टुर्नामेंट बी जायनाशिल्ले तरी जाले जाल्यार बरो प्लेयर. पूण ते सगळे जातकीर मागीर आमी बसले खेळपाक ताजे बरोबर अशें फकाणां बिकाणी सदांच चलताली ताजी. आनी भाऊ मातसो इल्लो मार्मीक जोक्स बी मारपाक. आनी आमी तेन्ना भुरगे न्ही म्हणजे आय वॉज अरावंड आय थिंक 22 इयर्स. आनी आमकां मागीर घरा बी बेगीन वचचें पडटा म्हणून आमी 9:15 आमी गेले. भाऊन आमकां डिफीट केले कॅरमान डबल्स बिकॉज ही वॉज व्हेरी गूड प्लेयर. आनी आमी गेले. मागीर ताच्या उपरांत कितें जालें हांव तुका एक्झॅक्ट टायम सांगूंक शकना पण म्हाका दिसता 7 ते 8:30 पर्यंत आशिल्लो भाऊ तेन्ना. पण तेन्नाच भाऊक थोडे छातीन दुखपाक लागलें आनी मागीर आयलो घरा तो. आनी घरा म्हाका दिसता 9:00 सुमार पावलो तो घरा. आनी म्हजी मावशी ज्योती बांदेकर तेन्ना म्हाका दिसता तिचें वय आशिल्लें 24-25 वर्सांची आशिल्ली दिसता ती. आनी म्हजी आजी तांचें निकतें जेवण जातालें आनी ती जेवण जातालें तेन्ना भाऊ भितर आयलो आनी तांकां सांगलें
की म्हाका बरें दिसना, मातसो रुमान वचून आड पडटा म्हणून. आनी दोतोर आल्मेदाक कार्डिओलॉजिस्ट ताका मातसो तुमी बेगीन आपया म्हणून ताणें ताबडतोब दोतोराक आपयलो. आनी तेन्नाच ज्योती ताईन म्हज्या आवयक फोन केलो. आवय तेन्ना परवरी रावताली आनी तेन्ना ताई आवय मिनिस्टरूय आशिल्ली, स्टेट मिनिस्टर. 2 वर्सां तिका 71 मिनिस्टर म्हणून केल्लो भाऊन. म्हणून ताबडतोब ताई आयली, दोतोर आल्मेदा आयलो आनी 2-3 दोतोरू आनी आयले पळोवपाक. आनी ताणें भाऊक चॅकअप केलो, तपासणी केली आनी एकदम गंभीर जाले दोतोर. आनी ताणें सांगलें की भाऊ ताबडतोब आमी हॉस्पिटलान व्हरया म्हणून, GMCन. आनी जेन्ना दोतोरान सांगलें की ताबडतोब ताका व्हरपाक जाय, तेन्नाच म्हज्या आवयक आनी मावशेक आनी आजीक तेन्ना लक्षांत आयलें की हें मातशें सिरियस आसा म्हणून मॅटर. आनी मागीर भाऊ स्वता आनी टायम वेस्ट केल्या शिवाय स्वता उठलो, खाटे वयर रेस्ट करतालो तो, उठलो, गाडयेन बसलो. ताजी गाडी तेन्ना ब्यूक आशिल्ली, आवडटी ताजी गाडी. आनी ड्रायव्हराक घेवन ती सगळीं हॉस्पिटलान गेलीं दोतोरांक बीन घेवन. आनी तेन्ना GMC म्हणजे पणजे आशिल्लें, तें लागींच आशिल्लें. आनी एकदम अर्जंसी आशिल्ली आनी टायम आनी वेस्ट करपाक वचना म्हणून थंय जनरल वॉर्डानूच ताका ट्रिटमेंट ताजें सुरू केलें. तें कितें ट्रिटमेंट केलें तें म्हाका आतां तें डिटेल खबर ना, पण तें जें योग्य आशिल्लें तेन्ना दोतोरान सुरू केलां आसतलें ट्रिटमेंट कळ्ळें तुका. पण ताजें वेदना वाडपाक लागली, ताजी स्थिती आनी पेड्यार जावपाक लागली थंयच हॉस्पिटलानूच. आनी मागीर दोतोर आपलें ट्रिटमेंट चालू दवरिल्लें. फॅमिली आशिल्ली ताज्या बरोबर तेन्नाच हॉस्पिटलान. ताजी बायल, ताजी आनी 2 धूव, म्हजी मावशी आनी ताई. आनी म्हाका दिसता तेन्ना भाऊक तें लक्षांत आयलें आसतलें की ताजी वेदना वाडत रावल्या, ताका तें भितर पेन जाता आसतली. मागीर तो तांच्या दोळ्यान पळयत रावलो. तेन्ना तांकां सुद्दां मातशें दिसलें की अरे हें ताका ताणें अशें केन्ना पळोवंक ना. आनी कदाचीत ताचो चेहरो बीन आसतलो की सारकें पेन. आनी ताणें भाऊचेर केन्ना अशें पेन केन्ना पळोवंकूच नाशिल्लो ह्या लोकांनी, म्हज्या फॅमिलीन. आनी मागीर म्हज्या आवयन ताजो हात घट धरून आशिल्ली, ताका सांगताली तूं भिवू नाका, सगळें बरें जातलें. आनी मागीर ताणें शेवटी वेदनेन एक उलो मारलो, शशी म्हणून. आनी ताजे नंतर ताजे निमाणे शब्द शिवशंभू. आमी मागीर रातचे आमकां परवरी घरा धाडलें, म्हाका आनी म्हज्या भावाक समिराक. पण बाकीची सगळी फॅमिली आल्तिनारूच आशिल्ली, कित्याक खूब वेवस्था करची पडली, लोकांक सांगचें पडलें. आनी शेवटी मुख्यमंत्री, इट इज अ स्टेट इश्यू, ते कॉन्स्टिट्युशनल मॅटर्स आर ऑल्सो देर कळ्ळें तुका. आनी मागीर इलेक्शन, यू हॅव टू इलेक्ट द सक्सेसर टू चीफ मिनिस्टर. सो इट वॉज खूब घडामोड जाली म्हणटा तेन्ना, आनी खूब कामां करची पडली. दुसरे सप्तक सकाळी बातमी की भाऊ गेले म्हणून तशें. आनी सिवियर हार्ट अटॅक सगळें ताका हें बी केलें, प्रयत्न केले म्हणून. तातूंत अशा परिस्थितीन ते गेले. म्हणजे धडधाकड मनीस. आय थिंक ही शूड बी अरावंड 64 दॅट टायम, नॉट ए बीग एज. आतां कोण 70 प्लस जाता. अशा परिस्थितीन तांचो हार्ट अटॅकान ते एक्सपायर जाले. And it was that honor was given by the Navy. It was not given by the state police. महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री VP नाईक तो ताबडतोब आयलो. दुसऱ्या सकाळींच आयलो. कसो प्रायवेट गव्हर्मेंट प्लेनान ते म्हाका खबर ना, पण तो सकाळीं आशिल्लो थंय. आनी मागीर लोक खूब जमले आनी एकदम शॉकच बसलो, कित्याक
भाऊचें हेल्थ एकदम फर्स्ट क्लास आशिल्लें. भाऊ सिगरेट ओडनाशिल्लो, अल्कोहोल घेनाशिल्लो आनी ताजे डायट बी एकदम हेल्दी डायट आशिल्लो आनी स्पोर्ट्समॅन आशिल्लो आनी फीट आशिल्लो तो. द होल गोवा वॉज इन अ शॉक ऑन 13 की भाऊसाहेब आनी अशी गर्दी जाली. कारण म्हाका अजून याद जाता म्हणजे बापूय जेन्ना घेवन गेलो आमी वयर चलत गेले तेन्ना लायन वयरसून ताजे घरा कडसून सकयल म्हणजे ती सपना पळय आतां ती हाजे कडेन पोर्चुगीज कॉन्सुलेट थंयसून लोक ती लायन सामकी हाजे कडेन पाविल्ली आमच्या चर्ची कडेन. इतले लोक लायनीक राविल्ले ताजें दर्शन घेवपाक. आमी फॉर्च्युनेटली माय फादर वॉज कन्सिडर्ड म्हणजे मिस्टर बांदोडकर कन्सिडर्ड हीम एज हीज ब्रदर बिकॉज दे ग्रू अप टुगेदर इन माय ग्रँडमदर्स हावस पणजे. सो वी हॅड डायरेक्ट एक्सेस. पूण आमी जशे चलून वयर गेले तेन्ना अश्यो गाडयो बिडयो कांय ना. आमी चलून वयर गेले. वी सॉ दीस लायन दॅट वॉज देर अँड वी वर अलाउड इनसायड बिकॉज ही न्यू द वायफ पर्सनली अँड तिकाय खबर आशिल्लें हांचें रिलेशन कितें तें सारकें भाव कशें. सो वी वेंट इनसायड अँड वी हॅव सीन दॅट. आनी गर्दी अशी जाली, प्रचंड गर्दी म्हणटा पळय न्ही. आनी वेन आय से प्रचंड गर्दी देर इज यू शूड लूक एट द क्वांटम ऑफ इट. तेन्ना आयच्या भशेन बसी नाशिल्ल्यो, आयच्या भशेन स्कुटरी नाशिल्ल्यो, आयच्या भशेन गाडयो नाशिल्ल्यो. तरी आसतना ऑलमोस्ट अबावट 30-40 हजार लोक तरी मिरामार थंय जेन्ना पळय ताका दिलो तेन्ना आशिल्ले. म्हणजे यू कॅन सी द लव ऑफ द पीपल. आनी हे फक्त पणजेचें न्ही, पेडणे ते काणकोण 70 सांगे फ्रॉम ऑल ओवर द पीपल बरोबर हियर. फायनली तांचे जेन्ना हे हाडले पार्थिव हाडले तेन्ना हांगा बॉडी हांगा दवरली दर्शन. सो लोक अशे येवन हांगच्यान मागीर परत वता. तेंची अंत्ययात्रा भायर सरली पळय ते दिसा एग्जॅक्ट कितें कितें जालें. अंत्ययात्रा आमचें कितें आसा, आमी जिमखाना कडल्यान हें केलें ताजे वयल्या घरा कडल्यान आयले न्ही. जिमखानार ताका आमी श्रद्धांजली दिली. बेटां आनी हें करून घेवन रावले सगळे आनी जिमखाना कडल्यान श्रद्धांजली. कित्याक थंयच्यान वचूंक जाय आशिल्लें. ताजें हांगा केलां न्ही मिरामार म्हणजे सगळ्यांनी थंयच्यान सगळे आमचे मेंबर बी आयिल्ले ते राविल्ले कंप्लीट. आनी गर्दी सामकी तेन्ना थंयच्यानच अंत्ययात्रा गेल्या. वयल्यान देंवली नॉर्मल रूट थंयच्यानच वचूंक जाय आशिल्लें. म्हणजे जिमखानार कडेन तें बरी 5-1 मिनटां बिकॉज इट वॉज इज सेकंड होम. सगळे मेंबर येवन अशे विकेटी आनी हे बॅटां धरून म्हणजे ताका हें करपाक. मागीर तुमी मिरामार सगळें चलून सगळें बरोबर गेले. आज आमी जाका दयानंद बांदोडकर मार्ग म्हणटात त्या रोडा वरसून ते गेले. म्हणजे फेरीबोटी कडेन येवन ते थंयसून सारके येवन मिरामार आज पळय ताची समाधी बांदल्या न्ही थंय. तेन्ना पूण एनदर थिंग ऑल्सो क्लब गास्पार्दियस आशिल्लो. पूण ताज्या समोर सगळे सँड आशिल्ले. फक्त ती पार्क आशिल्ली एक. तेन्ना रस्तो हो आज जो आमी मिरामार हायवे म्हणटा जॅक सिक्वेरा रोड म्हणटा तो शारदा मंदिर स्कुलाच्या कुशीक पळय ते वायल्ड लायफ ते सायन्स सेंटर आसा थंय बंद जातालो. ताज्या मागीर शेतां सगळीं आनी बाकीची दर्याच्या सायडीक सगळे सँड ड्यून्स आशिल्ले. आनी ते सँड ड्यून्स तांणी तो लेवल करून थंय ताका ताजी ही केल्ली पायर. ताजे उपरांत अशे कितले दीस उरले की भाऊसाहेब बांदोडकर ना किंवा तांचे जे एक हँगओवर उरता पळय कोणाच्या मरणाचो. तुमकां खरें सांगू तर ताजो हँगओवर न्ही अजून पासून लोकांच्या मनांतसून वचूंक ना. पणजे जिमखानाच्या मेंबरांक सगळेच म्हणजे सगळ्याक कित्याक खुबशे जाण येवपाक हें जावपाक लागले. कित्याक भाऊ दिसना म्हणटा लोकांक मातशें हें जातालें. आनी एक रेस्पेताद मनीस न्ही सामको.
आज जर आमी पेडण्या वचत ताका एका देवाचो दर्जो दिला. तांणी दुसऱ्यांक सांगलें ना कांय ना, आपणें व्हरून तो पेनला घालून आज पासून लोक ताका फोटो घालतात. बिकॉज ताणें एक एक जो एक आपणाचें काळीज उगडून पळय लोकांक भितर पळय जमा केलें न्ही, ते तेन्नाच्या लोकांक आज पासून ताचो मान आसा.